नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. दिल्ली विधानसभा वेंचणुके खातीर आयज सांजे 5 वरां मेरेन सुमार 57.70% मतदान नोंद जालां. 70 वांगड्याचे विधानसभा वेंचणुके खातीर आयज सकाळीं 7 ते सांजे 6 मेरेन मतदान जालें. सगळ्यांत चड मतदान टक्केवारी नॉर्थ ईस्ट दिल्ली जिल्ल्यांत 63.83% आनी शहादारा हांगा 61.35% मतदानाची नोंद जाल्या. उत्तर दिल्लीत 57.24 आणि नॉर्थ वेस्ट जिल्ह्यात 58.05% मतदानाची नोंद जाल्या. जाल्यार सगळ्यात उणें साउथ ईस्ट जिल्ह्यात 53.77% इतलें मतदान नोंद जालां. तमिळनाडूंतल्या इरोड ईस्ट विधानसभा सुवातेर आनी उत्तर प्रदेशांतल्या मिल्कीपुरांत पोटवेंचणुके खातीर लेगीत मतदान जालें. मजगतीं आम आदमी पार्टीचे राष्ट्रीय निमंत्रक अरविंद केजरीवाल, दिल्लीच्यो मुखेलमंत्री आतिशी, दिल्लीचे मंत्री गोपाल राय, भाजपाचे वीरेंद्र गुप्ता, प्रवेश वर्मा, रमेश बिधुरी आनी कैलाश गेहलोत ह्या मुखेल उमेदवारांचो फुडार ह्या वेंचणुकेर आदारून आसा. काँग्रेसीचे फुडारी संदीप दीक्षित, हारून युसूफ आनी अलका लांबा हे उमेदवार लेगीत ह्या राजकीय झुजा रिंगणात देंवल्यात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज प्रयागराजांतल्या महाकुंभ हांगा त्रिवेणी संगमात पवित्र स्नान केलें. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत मोदी हांणी सांगलां की संगमात घेतलेलें हें स्नान म्हळ्यार एक दैवी खीण आसा. थंय स्नान केल्ल्या हेर कोटींवयर लोकांप्रमाण आपुणूय भक्तीच्या भावनेन भरून गेला. माँ गंगा देशवासियांक शांती, बुद्धी, बरे भलायकेचो आशिर्वाद दितली अशी आस्त प्रधानमंत्री मोदी हांणी उक्तायली. मजगतीं केंद्रीय मंत्री किरण रिजिजू हांणी लेगीत आयज सकाळीं महाकुंभाक वचून संगमात स्नान केलें. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत तांणी म्हळां की महाकुंभ 144 वर्सांनी एक फावट येता आनी अशा इतिहासीक खिणाचेर कोणेच राजकारण करचें न्हय. महाकुंभात येवपी लोकांचो आंकडो मोठो आशिल्ल्यान मेला प्राधिकरणाच्या मार्गदर्शक तत्वांक पाळो दिवचो अशें मंत्री रिजिजू हांणी सांगलें. त्रिवेणी संगमात आतां मेरेन 39 कोटी परस चड भक्तांनी पवित्र स्नान केलां. परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी आयज नवी दिल्लीत UNGAचे अध्यक्ष फिलेमन यांग हांची भेट घेतली. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत डॉ. जयशंकर हांणी सांगलां की तांणी संयुक्त राष्ट्राच्या अजेंड्यांतल्या वेगवेगळ्या प्रश्नांचेर चर्चा केल्या. प्रादेशीक, संवसारीक आनी उदरगतीच्या विशयांचेरय विचारांचे दिवप घेवप केले अशें मंत्री जयशंकर हांणी मुखार सांगलें. माहिती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी आयज ओपन AIचे CEO सॅम अल्टमन हांची भेट घेतली. मंत्री वैष्णव हांणी सांगलां की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तंत्रज्ञानाचे लोकशायीकरण करपाक आमकां मार्गदर्शन करता आनी अल्टमन हांणी प्रधानमंत्र्यांच्या ह्या दृश्टिकोनाची तोखणाय केल्या. ओपन AIच्या CEO कडेन GPU मॉडेल आनी ॲप्स तशेंच पुराय AI स्टॅक तयार करपाचे रणनितीचेर चर्चा जाली अशें मंत्री वैष्णव हांणी सांगलें. देशभरात भांगराक आशिल्ली मागणी वर्साक 5% वाडल्या. 2024 वर्सा 802.8 टन इतली मागणी आशिल्ली जाल्यार 2023 वर्सा 761 टन इतली भांगराक मागणी आशिल्ली. आयात कर उणो जावप आनी लग्नां उत्सवा संबंधी खरेदी हाका लागून मागणेंत वाड जाल्ली आसूं येता. भांगराचे वट्ट मागणी मोल 2023 वर्सा 3,92,000 कोटी रुपया इतले आशिल्ले ते 2024 वर्सा 31% वाडून 5,15,390 कोटी रुपया इतले जाल्ले. अमृतसरांतल्या श्री गुरू रामदासजी आंतरराष्ट्रीय विमानतळार आयज दनपारां 104 बेकायदेशीर भारतीय स्थलांतरितांक घेवन अमेरिकेचें विमान देंवलां. सुत्रांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण हातूंतले 30 जाण पंजाबांतले जाल्यार हेर चंदीगड, हरियाणा, गुजरात, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेशांतले आसात. अमृतसर प्रशासनान विमानतळ अधिकाऱ्यांच्या समन्वयान सगळी वेवस्था केल्या. अमेरिकेंत नवी राजवट आयले उपरांत अशे तरेची ही पयलीच घडणूक आसा. रोझारियो चॅलेंजर टेनिस सर्तीत आयज रातीं अर्जेंटिनात जावपी दादल्यांच्या एकोडे गटाच्या प्री क्वॉर्टर फायनलीत भारतीय खेळगडो सुमित नागल आनी बोलिव्हियाचो ह्युगो डेलियन हांचे मदीं खेळ जातलो. हाचे आदीं रेन्झो ऑलिव्होचेर जैत मेळोवन ह्या भारतीय खेळगड्यान 16व्या फेरयेत पावल घाल्लें. सोमारा नागलान ऑलिव्होचेर 5-7, 6-1 आनी 6-0 अशें जैत जोडिल्ले. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.